खास मुद्दाम आयलो हांगा पंचायतीचो, जरी हें सरकारी काम ना जालें हांवें सांगतकच तांणी येवन आज मेजरमेंट काडलें. एक नॅचरल कॅलामिटी डिजास्टर म्हणजेच ह्या फॅमिलीक भोगपाक पडलें. घर तांचें वास्तवीक कितले वर्सां जालें नासलें. कांय लोकांनी मुखार सोडून तांकां एक टेम्पररी स्ट्रक्चर करून दिल्लो मेडीचेर, आनी हे सगळे वॉलंटायर म्हणजे खंय चुट्टां आनी बाकीच्यो कापोती आनी हें सगळें लावन घर त्यांनी केल्लें. आनीक बारीकशी किट्ट पडली आनी संपूर्ण संसार उद्ध्वस्त जालो. तरी बरें ती अशें कितें जायत म्हणून ती शेजाऱ्यागेर अशें आमचे कृष्णा भंडारी आहा तांचेर न्हिदपाक रातचे थंय वताली म्हणून ती सेफ जाली. आनी अकस्मात रातचे एकाक दोनाक घराक उजो पेट्टा आनी घरांतलो जो सिलिंडर 2 आशिल्ले, एक सिलिंडराचो भरलेलो आसा तो स्फोट जाता आनी संपूर्ण वाडो हादरता. आनी सगळे लोक मागीर धांवून येतात, पळयतात की घरांत भितर एक तांचो पेपरय उरलो ना, कसलेच तरेचे आधार कार्ड किंवा रेशन कार्ड किंवा कसलेच प्रकारचो डॉक्युमेंट उरनासतना सगळे खाक जाले. जे कितें तांचे आलमारी आसले, कपडे आसले किंवा बाकीचे सगळे उद्ध्वस्त जाले. रांदपाची आयदनां धरून सगळीं म्हणजे काबार जाल्ली आसात. आनी मागीर आज निवारो ते शेजाऱ्यां कडेन हांगा थंय रावतात, कृष्णा भंडारी किंवा बाकीच्या कडेन. आनी अशा परिस्थिती भितर हांव दिल्ली आशिल्लो, म्हाका ही रातची घटना कळ्ळी आनी ताज्या नंतर हांवें येतकच हांगा इन्स्पेक्शन केलें आनीक मामलेदाराक बी दिल्लें, पूण तांचे कडच्यान कितें मेळत येतली कांय येना, कारण सगळे डॉक्युमेंटूच गेल्ले आसात आनीक पयलीं घर बांदलेय दस्तऐवज ना. अशा परिस्थिती भितर आमी सगळे वटच्यान फॉलोअप करतलेच. पूण हांवें तात्काळ निर्णय घेतलो, पावस तोंडार आसा आनीक तांकां कितें तरी आसरो जाय म्हणून आमी हे जमीन मालक आसात तांचे कडेन आमी संपर्क केलो. जमीन मालकान एक उतराचेर आमकां तांकां घर बांदपा खातीर स्वताची जागा दान केल्ली आसा. हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्याच्या वटच्यान. आनी अशे मनीस दानशूर हांगा तांकां तांणी आपलो जागो आयज 1 इंच पसून जागो कोणाक दिना, पूण ताणें आपल्या जाग्या भितर एक परमनंट स्ट्रक्चर काडपा खातीर. आनी आमी जेन्ना सांगलें की स्ट्रक्चर काडटा आसतना तांकां एक टॉयलेटाची वेवस्था जावपाक जाय, ताणें म्हणलें की टॉयलेट पसून बांदपाक आपूण एडिशनल जागा दिता. अशे तरेन आमी ते आसा त्या स्ट्रक्चराच्या शिवाय तांकां टॉयलेट बी बांदपा खातीर आमी आमचे वाडकार शशिकांत भाऊ हांणी जागो दिल्लो आसा. हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. अशे खूब जाण दानशूर येतले. आयज म्हाका दिसता की स्टिफनांनी कांय पयलीं कितें 25,000 कोणा कडेन दिले, पूण ते हांगा पावले ना. स्टिफनान ती चवकशी करची की अशे दानशूर लोक येतात त्या वेळार म्हजेर जाणी व्हिडिओ काडलो की आमदार आसून हांगा पळयना. वास्तवीक पयलीं स्ट्रक्चर बांदता आसतनाय बी हांवें मदत केल्ली. ताच्या नंतर कोविडा वेळारय तांकां गॅस सिलिंडर किंवा जिवनावश्यक वस्तू आमी हाडून दिल्ल्यो. पूण एकटो आमचो युट्यूबर येवन ते पयशेय ताजे खावन गेलो. म्हणजेच खंयचे मड्याच्या ताळूवरचे लोणी खावपाचे मनीस हांगा लोकांक जे पळय आपूण समाजसेवक म्हणून मुखार सरतात आनी पयशे दिल्ले ते गडप करतात आनीक खूब मोठ्यान सगळ्यांचेर व्हिडिओ काडटात आनीक युट्यूबर म्हणनाका प्रेस म्हण. अशें म्हाका दिसना की प्रेस मेंबर अशें केन्नाय कोणाकय फटयता म्हणून. ज्या बायल मनशेचे घरान भितर कोण करता करविताना ती सदांच आंथरुणाचेर आसा, चली आसा, पदरान भितर आसा आनी तांकां दिवपा खातीर कोणी मदत करता तुमी समाजसेवक म्हणून आनी ताजेरय तुमी हात मारतात. हाजे सारकें दुर्दैव ना. पूण आयज आमी निर्णय घेतिल्लो आसा की स्वताहून हांगा आमचे कार्यकर्ते कितें नाल्यार कितें हांगा करतले. आयज खुबश्या जाणांनी आमकां दिल्या, कोणी तरी खडी दिल्या, कोणी तरी चिरे दिल्या. चिऱ्यांची ट्रीप सांगले त्या बरोबर 10 मिनटां भितर हांगा चिरे पावतात. 10 मिनटां भितर आमकां जसन म्हणटा ताणें आमकां खडी घालता म्हणून सांगलें. आमकां चिरे घाले ते कोण कोणी घाले रे? रिचर्ड म्हणटा ताणें चिरे घाले. कोण तरी आमकां कस घेवन येता. भाऊन सांगलें आपूण सिमेंट दिता. अशे प्रकारे विविध स्तरांतल्यान मुखार सरले जर जायत ह्या गरीब कुटुंबाक खूब मुखार येतले. जे कितें खर्च लागता तो म्हाका दिसता की हांवें व्हडले कांय करनासतना आपोआप जमतलो. पंचायतीन सांगलें, पंचायतीचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आयज जरी ग्रामसभा आसा सगळ्या गांवाक तांणी सांगलें आसा आमी थोडेशे उशिरा येतात आनीक हे जे तयारी करपाक जाय ते तयारी करतले आनीक श्रमदानांतल्यान आमी हें घर उबारपा खातीर करतले. गवणे आयिल्ले आसात, आमचो इंजिनियर आयिल्लो आसा आनी एक पक्के स्ट्रक्चर, एक ल्हानसो स्ट्रक्चर 2 जाणांक रावपाचो तो आमी तांकां करून दितले. एक अकस्मात ही घटना घडली आनी घटना घडली नंतर म्हाका दिसता खूब वर्सां जालीं. तेजी हांव आई आसली, ती अशी कोण आदार नासलो आनी ती आज ना. तेजे नंतर तेंची बाकीची चेडूं आसात, तेजी भुरगीं आसात, तेंची परिस्थिती अशीच, कोणाचो सपोर्ट ना.
खूब वर्स जाली ती हांगा रावतात आनी अशा वेळार एक बरें डिसिजन घेतलें आमचे मिनिस्टरान जावं बाकीचे सगळ्यांनी की जें घर उद्ध्वस्त जाल्लें घर परत ताबडतोब बांदून दिवपाचें, कित्याक आतां म्हाका दिसता पावस लागीं पावला, एक म्हयने भितर पावस लागतलो, तेजे पयलीं रोखडेच हे घराचें बांदकाम करपाचें हें केल्लें आसा. त्या बद्दल हांव मिनिस्टर आसा जावं बाकीचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता. आनी हें जें काम आसा श्रमदानान करपाचें ठरयलां. प्रत्येकाक कोणाक शक्य तो कितें हेल्प करपाचो, आदार करपाचो हें आमी करपा जाता. फायनान्शियल म्हणा जावं कितें हें करपाचें. हांव चिंत्तालो की म्हजो एक थोडे फार कॅश नाल्यार हांव एक थोडे 10-15 पोती सिमेंट हे कामाक दिवपाची म्हाजी तयारी आसा. आनी निश्चितपणे हे काम जाता तितले आमी सगळ्यांनी एक हेल्प करून, सपोर्ट करून, आदार करून हे काम म्हाका दिसता अवघ्यात एक 10-15 दीस भितर उबी जातलें सगळ्यांचें सगळ्यान. 23 तारखेर रातचे अंदाजे एक 1:15 सुमार अकस्मात उज लागून तेंचें हें घर बारीक घर आसलें तेंचे ते सगळे कपडे धरून सगळे जळोवन गेल्ले आसा. आनीक जेन्ना म्हाकाय कळ्ळें हांवें विजीट दिली हांगा आनी तशेंच सराकय कळयलें. सरांनी आमी येवन हांगा मागीर विजीट करून ते पळयल्यार तेंचे सगळे गेल्ले, म्हणल्यार कपडे सुद्दां नासले तेंचे कडेन. आनी तेंचे जे कितें खावपाचे कितें तांदूळ बी आसले ते सगळे गेल्ले. ताका लागून सरान एक हें केलें की म्हाजे कडेन उलयलो तेंचे कडेन आनी वेळपाक मेन म्हणल्यार हांव सगळ्यां पयलीं आमची वेळपाक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या इनॉग्रेशनाक वेळीप आमचो शशिकांत वेळीप, कित्याक तेणें तेजी ही जमीन आसली कारणान तेणें आमकां सांगना फुडें ताका आस्त तशीच म्हणपाक तेजेरच बांदून दियात. म्हाका दिसता की हे फर्स्ट टायम. आनी म्हाका दिसता 12 का 13 कितें तरी अशें कोणी आधारान तेंची सांग खूब बारीक आसली चुट्टांची, तरी हे मेळी घालून कोण करून दिल्ले सरान. आनी ते पळय आतां ब्लास्ट जालो म्हणटा तो गॅस सराचे मॅडमीन हाडून दिल्लो तांकां, कित्याक तेंची परिस्थिती बरी बिगट आसा. म्हाजेर ते करून दितलो आनी हो खर्च आसा तो सगळे सर पळयतलो म्हणला. कित्याक आयज आमचे मदीं आसा आमचे कार्यकर्ते हें काम करपा लागून हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हें काम करपाक बेश्टें जायना, लेबर घेतलें जाल्यार खर्च खूब येता. एक सराचे उल्यार हे सगळे कार्यकर्ते येयल्ले आसा ते काम करपा खातीर. सगळ्यांचें स्वागत हांव सरा लागीं मागता. आनी आमी पंचायतीन हांव तुमकां आनी एक सांगपाक सोदतां की आमचें पंचायत मंडळ बरें आसा. हांवें अशें म्हणलें की घातलें काल मिटिंगेक ते म्हणपाक लागले चल आमचें तशें जाता फायनान्शियल असिस्टंटांच्यान आमी 10,000 दिवपाचें केल्यात तांकां. हें हांव पंचायतीन देव बरें करूं म्हणटा. आमी एक व्हिडिओ चयलो आनी हांव भायर आसतालो म्हणटा तो व्हिडिओ चयलो आनी म्हाका ते बरें दिसना. म्हणटा हांव बरो कामां आसलो म्हणटा ते हांवें एक हें करून तांकां पयशे धाडले. ते आयज हांव काल हिंगा रेंव घेवन येयल्लो, म्हणल्यार म्हगे गाडी आहा ते गाडयेन रेंव घेवन येयलो. म्हाका ही फॅमिली म्हणटा कळ्ळें म्हणटरी म्हाका पयलीं खबर ना कोण ती. म्हणटरी हांव येयलो जाल्यार ते अशें म्हणून म्हाका सांगलें. मागीर म्हणटरी म्हाका कळ्ळें अरे मागीर ते बायले हांवें चाललें तुका हांवें पयशे धाडले 25,000 धाडले तुमकां दिल्ले ना म्हणपा आमकां कोणें दिलें ना. पूण मागीर हांवें त्या मनशा विचारलें की पत्र कितें घेयलें अशें म्हूण सांगता म्हाका तो. म्हणून म्हाका तेजी कांय आयडिया ना म्हणून राती हांव हिंगा येयला कारण म्हाका कळ्ळें अशें अशें म्हणून. कित्याक पयशे कोणाक अशें करून दित न्हू, कित्याक गरीब फॅमिली दिताय तांकां पावचे अशें. तू खंयच्या अकाउंटार धाडलेले? हय अकाउंटार धाडले तेज्या कोणाय गुगल पे? हय गुगल पे न्हू हेचे ट्रान्सफर ट्रान्सफर तेगे अकाउंटार अकाउंट नंबर इंडियन वेळीपड हांगा पयर अकस्मात रातचे जी श्रीमती आनी तेजा यांचे घराक सिलिंडर फुटोन ब्लास्ट जावन अकस्मात उज लागलो आनी ह्या उज्याक भितर टोटली जे सामान आसलें तितून खाट आसलें किंवा कपडे आसले कितें आलमार आसली आयदनां आसली सगळ्यो वस्तू जळोन खागलेल्यो. पूण सुदैवान म्हणचे जी फॅमिली श्रीमती आनी जे तेजा आसले ते कृष्णा भंडारी हेंचे कडेन रावपाक वयताले. कारण जे आतां तुमी पळयता सायडीच्यान श्रमदानांतल्यान जो सांगेचो आमदार आनीक समाज कल्याण मंत्री हेज्या प्रयत्नांतल्यान श्रमदान ह्या श्रमदानांतल्यान हांगा घराचें कामूय सुरू जाता. ह्याच घरा पयलीं म्हणजे आतां जी वास्तू हे करता उबी करता ते पयलीं हितून सुट्टाचे आनीक हेजे सादी एक झोपडी आसली आनीक खंय तरी भंय आसा हेजे कारण ती कृष्णा भंडारी हेंगे खंय तरी रावताले आनी त्या खातीर रावले. आनी रातचे दरम्यान 1:30च्या सुमाराक एक ब्लास्ट जाले आनी सगळो गांव हादरून गेलो जशी कितें भुकंप जाल्ल्या सारको. पूण जेन्ना पळयलें तेन्ना श्रीमती आनी तेजालें घर खंय तरी जळटालें आनी लोक सगळे पळयताले. पूण प्रयत्न जे आसा ते केले पूण कशें आसा नियतीचो खेळ वेगळो आसता आनी त्या नियतीच्या खेळांतल्यान घर खागलेलें. पूण
देव जेन्ना दिता तेन्ना भरभरून दिता हें म्हणपाचा, कारण लोक आसतले किंवा स्थानिक आमदार जो आसा सुभाष फळदेसाय हेजे प्रयत्नांतल्यान आज फुडें सरून श्रमदानाच्या अंतर्गत ह्या घराचें आतां काम जें आसा कशे पद्दतीन चल्ला, हांगा भाजपाचे कार्यकर्ते आसतले किंवा लोकल भुरगीं आसा किंवा बाकीचे सगळे पंचायत आसतली बॉडी तेंच्यान सुद्दां हांगा सहकार्य केल्लें आसा आनी हें घर एक 15 दिसां भितर उबी करपाचे जो हें आसा ते आमदारान हांगा सांगलें आसा की 15 दिसां भितर उबी करून दिवपाचो आपलो प्रयत्न आसा, कारण पावस येयलो जाल्यार तेंचो प्रॉब्लेम जातलो म्हणून. आनीक हें काम आयज जोरदारात चालू जाल्लें आसा आनीक ह्या कामांतल्यान खंय तरी एक दाखोवन दिता आयज गरीबांतलो गरीब सुद्दां मनीस ह्या हितून भितर खंय तरी सुभाष फळदेसाय नजरे भितर येयलो जाल्यार तेका आदार कशें करप हें तेणी दाखयल्लें आसा. हांगा अनेक जाणांनी मदतूय ह्या लोकांक केल्ली आसली, पूण ती मदत खंय तरी वाटेर गायब जाल्ली आसा. आनीक ज्या स्टिफन म्हणटा त्या मनशान हेजे पयलीं तांकां 25,000 धाडले ते सुद्दां पयशे आयज खंय तरी तेंचे कडेन पावला, ते मदींच खंय तरी गायब जाल्ले आसा. म्हणटकीर लोकांनी सुद्दां आमदारान एकच हें केल्लें आसा की लोकांक जर मदत करपाची आसा जाल्यार कन्सर्न मनशाच्या हातीक ती मदत पावोवची, जेणे करून ती मदत तिका फायदेशीर ठरवंक शकता. आनीक अशा हितूंतल्यान आयज हें घर परत एकदां उबी जाता ही मोठी गजाल आसा.